भावा भयणीनो, बागयोन जुसे वाजाचे पोरवेचे तयारेचो आयज 5वो दीस. बागयोन जुसे वाजा भाशेन देवाचे रचनेचे आनी पर्यावरणाचे बरे आनी जबाबदारेचे कारभारी जावन आमकां आपयल्यांत. हें करूंक जण एकल्यान आमी भार घेवंक जाय. हें मनांत दवरून सगळीं उबीं रावून मिसाक सुरवात दिवया, गीत गावया, सर्वेस्परा मुखार येयात. Sorvespora mukareya, taka din vasuya, totir kodo amche taro, taka vakanuya. Sorvespora mukareya, taka din vasuya. Totir kodo amche taro taka vakanuya. Aki britum soklo sosar acha hatatasa. Ututs porvot kukul dorye tares gorun hada. Sorvespora mukareya, taka din vasuya. Totir kodo amche taro, taka vakanuya. Sorvespora mukareya, taka din vasuya. Totir kodo amche taro, taka vakanuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, बागयोन जुजे वाजाच्या नोवेनाचो आयज 5वो दीस. आयचो विशय म्हणल्यार रोसणेची आनी पर्यावरणाची बोरी आनी जबाबदारेची कारभारी जावच्या कामान आमचे शीं राव. देव स्वर्गा आनी संवसाराचो रोचणार आनी दोनी. तोरी देवान मनशाचो केरीत मोग आनी अपुरबाय केली. मनशाक आपणा सारक्याचो रोचून संवसाराचेर दोनीपणाचो कारभार चलोवंक अधिकार दिला. मनीस देवाक उपकारी जावचे बदलेक अनउपकारी आनी घातकी जालो. आपूण संवसाराचो दोनी कसो जिवन न्हयच रचनेचो पूण पर्यावरणाचो पुर्यान इबाड केलो. हाकाच लागून आयज मनीस अदिकूच सोंसता आनी जायत्या वायटाचो गुलाम जाला. तर आमची नवसोनी करूंक आनी देवान रचलोलो संवसार सांबाळूंक बरें मोन करुया. देवाचेरूच अदीक पातयेवन रावूंक आनी फुडाराक देवाचे रचनेचेर अकमान करिना जावंक आयज आमी निचोव करुया आनी हेंच करूंक देवाची कृपा आनी बळ ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. तशेंच आयचो नोवेनाचो दीस डायोसेजीच्या समाजीक निती आनी शांतीच्या आनी कारिज्मातीक नवसोणेच्या वावरा खातीर भेटयला. तेन्ना ह्या माताळ्या काल चलतलो वावर आमचे डायोसेजीचेंत फळां बोरीन जावंक आनी तेच पोरी केपें आनी ओल्ड गोवा ह्या वारादा पासत ह्या मिसांत मागुया.
प्रितीच्या भयणी भावांनो, हीच चिंतना मनान दवरून देवाचे रचनेची, पर्यावरणाची बरी आनी जबाबदारेची कारभारी आमी जावं आमकां जण एकल्याक कृपा बागयोन जुजे वाजाक फुडें घालून मागुया. आनी आमी भेटेंत केरीत भाशेन पिटर फेरांव आनी कुटुंब सांकवाळ ताचे बरे भलायके पासत आमी ह्या मिसा भेटेंत मागुया. आनी बेट देवाक मानता तसली जावं आमी पातकी, आमी असोक्त देवाचे रचने आड आमी गेल्या, पर्यावरणाचें आमी निसणटण केलां. दूख धरून बोगसणे मागून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदाराम बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बौध अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच साकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kaklutko, somia, kaklutko, Krista, kaklutko, Krista, kaklutko, somia, kaklutko, somia, somia, kaklutko. प्रार्थया. ह्या वेळार बागयोन जुजे वाजाक फुडें घालून ताचे मजतीन आमच्यो खासगी गरजो देवा फुड्यांत आमी दवरुया. देवा तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमा पर्यान परजोळायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगटलोले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पोरजेचेर तुजी दोयाल दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोन पावलू तिमोथाक बरयलोलें पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या देवाची भोक्ती फायदो दिता खोरी, पूण आपणाक दिलां तितल्यान दादोशी आसात तांकां. आमी ह्या संवसारान कितेंच घेवंक येवंक ना, तशेंच हांगासून कितें घेवन वेची ना म्हूण दुबावूच ना. म्हणटोच आमकां जेवूंक खावंक आनी न्हेसूंक पांगरूंक आसल्यार आमी कशीं जावुया. गिरेस्त जावंक सोदतात ती ताळणेक, फासांक वो पिश्यां आनी नुकसाण हाडटा तसल्या वोंदवण्यांक सांपडटात. ह्यो मनशाचो बोस आनी नास करूंक तुमकां बुडयतात. सगल्या वाटांच्या मूळ दुडवांची आशा, असली आशा दवरून कांय जाणां वाट चुकूंक बावार्ता थावन कोडसरून गेल्यात आनी सोबार
कोश्टां दोगताक सांपडल्यात. पूण तूं देवाच्या भोगता ह्या वस्तूंक पाठ कर. प्रमाणीकपण, भोगतीपण, बावाट, मोग, सोंसणीकाय, बोलेपण ह्या सुगुणांचेर तुजें ध्यान मन दवर. ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी गिरेस्त जाल्ल्यान तांकां गोरवी जायना जावंक आनी तिरपण नासलोल्या गिरेस्तकायांचेर खात्री दवरिना जावंक बोगोर देवाचेर पातयोंक शिकय. कित्याक तो आमकां आमच्या गरजांक जाय तितलें भरपूर मापान दिता. तांणी बरें करचें, बऱ्या कोन्यांनी गिरेस्त जावचें, उदार काळजान हेरांक बरवें वांटून दिवचें म्हूण सांग. अशें करूंक आपल्या फुडाराची गोट बुन्याद कशी ती एक बांदार जमा करूंक दवरतली आनी खरें तुजें जिवीत जिखून घेतली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. आमची काकलूट कोर सर्वेस्परा तुजेरूच आसा आमची नदर. सगळीं म्हणुया. आमची काकलूत कोर सर्वेस्परा तुजेरूच आसा आमची नदर. सोर्ग तुजें तिकान, तुय म्हजे दोळे तुजेर उबान लायता. जशें चाकराचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले आसतात. जबाब. आमची काकलूत कोर सर्वेस्परा तुजेरूच आसा आमची नदर. जशे चाकोनीचे दोळे आपल्या गोरकानीच्या हातांचेर गोट दवरलोले आसतात तशींच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकलूट कोरीसोर ताचेरूच लायलोले आसा. जबाब. आमची काकलूत कोर सर्वेस्परा तुजेरूच आसा आमची नदर. उद्गार. Soy, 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 soy. Soy, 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 soy. Soy, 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 soy. Soy, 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 soy. केदें वर्तें उदारपण आमच्या सुम्या जेजूचें आमी गिरेस्त जावचे खातीर आपुणूच जालो दुर्बळ. Soy, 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 soy. Soy, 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 soy. Soy, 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 soy. Soy, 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 soy. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवा खातीर मुणगे कितें जेवचें खावचें व तुमचे कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें पांघुरचें ते विशीं हुस्के काडी नाका. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय. अंतरोला वेळ्या सुकण्याचेर नदर मारात. ती वोपिनात, लुवीनात आनी कोडेय बरिनात, तरी तुमचो स्वर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे वून अदीक मोलाची न्हय तर. आनी हुस्के काडून तुमचे आवक आतभर वाडोवंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमी दास्ती कित्याक काडटात? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात ती चिंतून पळयात. ती कोस्ट करिनात, ती सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगता, सोलोमोना लेगून सगल्या आपल्या दरबाजान तांतल्या एकल्या सारको न्हेसलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तण
ह्या जिन्सान देव नेटयता जाल्यार त्या उंकीतलो उदीक तो तुमकां नेटोवचो ना? उण्या भावार्थ्याच्या मनशान म्हणटोच आमी कितें खातोल्याव वो कितें पियेतोल्याव वो कितें न्हेसतोल्याव अशें म्हणून उस्के काडूं नाका. असल्या सगळ्याची वासपूस करतात अन्न भावार्थी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो स्वर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेर सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाका. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या त्या दिसाक जे नश्ट आसात तेच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, रचनेची आनी पर्यावरणाची बरी आनी जबाबदारेची कारबारी जावच्या कामान आमचे शिराव वायच्या नवेनाचो विशय आमचे मुखार दवरलेलो आसा. ओरंबाक जेन्ना देवान संवसार रचलो तेन्ना देवान अशें म्हणलें आनी ह्यो वळी उत्पत्तीच्या पुस्तकांतल्या पयल्या 28 वरांत 28वे वळींत आमकां मेळटात. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चोडात आनी वाडात, प्रिदूम भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्राच्या मासल्यांचेर, अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर आनी प्रितुमेर जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलयात. प्रितीच्यानो, एके केरीत भाशेन देवा बापान आपणें जें कितें रचलोलें ताचे कारबारी स्टिवर्ड जावपाक ही जबाबदारी मनशाच्या हातांत घातली. जाल्यार प्रितीच्यानो, आयज देवाच्या रचनेची आनी पर्यावरणाची बरी आनी जबाबदारेची कारबारी आमी कित्या पासत जावंक जाय काय? हाचें पयलें कारण जावन आसा, जें कितें देवान रचलोलें तें सगळें बरें आसलें. वायट तातूंत कांयच नासलें. आनी प्रितीच्यानो, देवान रचलोलें सगळें बरें आसलें देखून आमी बऱ्या मनान बरी देवाची कारबारी कशी ह्या देवाच्या रचनेची सांबाळणारां राखणदारां जावंक आयज आमकां आपोवणें आसा. दुसरें कारण जावन आसा प्रितीच्यानो, आमी देवाची रचना आनी देव रचनेचो दोनी. आमकां देवाचे रचनेचेर एके भाशेन जायते भाशेन आमचो वापर करूंक, जायते भाशेन वागूंक आमकां पदवी ना. पूण सगळी पदवी देवाच्या हातांत आसा. आनी त्याच कारणान प्रितीच्यानो, स्वयंबाची पर्यावरणाची देवाची रचनेची आमी सांबाळणार म्हणटोच आनी देव दोनी म्हणटोच आमकां जाय तें करूंक न्हय, पूण देवाक जाय तें करून देवाचीच रचना सांबाळूंक आयज आमकां उलो आसा. तिसरें कारण जावन आसा प्रितीच्यानो, देव आपले रचनेंतल्यान आमचे लागीं उलयता. जें सैम आसा, जें वातावरण आसा, जी सुकणीं आसात, जी मोनजाती आसात, जीं झाडां पेडां आसात, तें देवाचें बरेंपण आमचें सगळें दाखोळ करता. देव ह्या रचनेंतल्यान आमचे लागीं उलयता म्हणटच ही रचना सांबाळूंक, देवान रचलोली रचना राखून दवरूंक आमकां देव आपयता. चवथें कारण जावन आसा प्रितीच्यानो, जेन्ना रचनेचो आमी सांबाळ करता तेन्ना रचणाराचो आमी मोग करूंक पावता. रचनाची एके भाशेन आमी राखण करता तेन्ना देवाची सेवा आमी करूंक पावता. आनी त्याच कारणान प्रितीच्यानो, जबाबदारेची कारबारी जावंक आयज आमकां उलो आसा. आनी तिसरे निमाणे सुवातेर प्रितीच्यानो, आमकां
आमचो सांबाळ करूंक जाय जाल्यार आमी रोचणेचोय सांबाळ करूंक जाय. आयज मनशाक जियोंक जाय जाल्यार मनशान पर्यावरण वातावरण राखूंक जाय. आनी ह्याच कारणान प्रितीच्यानो दर दिसा बेजबाबदारेचे जावचे सुवातेर जबाबदारेन देवाचीच रचना सांबाळूंक आयज आमकां उलो आसा. एक बरोवपी आमकां अशें म्हणटा, देव आमची सगळीं पातकां बक्षिता, मनीस थोडीं पातकां बक्षिता, पूण स्वयं पर्यावरण वातावरण आमकां बक्षिना. आनी हेंच कितें प्रितीच्यानो आयच्या काळार आमी पळोवं येता वा नियाळूं येता. जें कितें स्वयंबा आड आमी पातक आदारता, स्वयंबा आड जें कितें आमी वायट करता, पर्यावरणाचेर आमी आड वेता, तेंच प्रितीच्यानो आयज घोडे मनीस भोगता. आनी त्याच कारणान प्रितीच्यानो पाप सायब फ्रांसीस पर्यावरणाच्या हुस्क्यान भरून आमकां सृश्टीचेर एन्सिक्लिकल लावदातो सी म्हणजे म्हज्या देवा तुका वाखाणणी ह्या खेरीत एन्सिक्लिका उद्देशी ही धर्तरी सगल्यांचें घर. आनी सगल्यांचें घर म्हणटच ताचें आमी राखणदार म्हूण आमचें मन उजवाड आयलां. जाल्यार प्रितीच्यानो आयज मनशाचें एके भाशेन धोरण पर्यावरणा सोवें सृश्टी सोवें कसलें जालोलें आसा काय? आयज घोडे मनीस हांव आपूण आनी म्हजें हे नदरेन आपलीं पावलां मारता आनी सोमेस्ताचें सगल्यांचें हें विसरता. आयज मनीस सोंपेपणान भरलेल्या आपल्या जिवितांत कम्फर्ट झोनांत जियेता आनी अशे तरेन आपलेंच चिंतता आनी दुसऱ्याचेर विसर घालून स्वयं पर्यावरण वातावरण आपणाक जाय ते परी ताचो वापर करता. आनी अशे तरेन आपणाक जें कितें बऱ्याक पडटा तेंच घेवन दुसऱ्याचेर विसर घालून एके भाशेन बेजबाबदारेचो जाता. जाल्यार प्रितीच्यानो आयज मनीस देवाचे रचने आड आनी पर्यावरणा आड कित्या पासत गेला काय? हाचें पयलें कारण जावन येता आयज मनीस देवावून आपूण व्हड म्हणून समजता. आपूण ह्या संवसाराचो धनी, ह्या समाजांत जें कितें आसा तें आपल्या ताब्यांत करूंक आपले मुठींत खेळोवंक आयज मनशाचें मन जालां. आनी त्याच कारणान मनीस आपूण धनी म्हूण समजता आनी आपणाक जाय ते परी ह्या पर्यावरणाचो वापर करता. जावं झाडां कातरून, जावं कचरो ह्या आनी त्या सुवातेर उडोवन, जावं एके भाशेन स्वयंबा आड पातकां आदारून. आनी अशे तरेन प्रितीच्यानो मनीस दोनीपण चलयता आनी आखरेक सांडटा. जेन्ना मनीस आपल्या मना प्रमाणें चलतलो जिवितांत सांडटलो, पूण देवाक जाय तें करतलो तेन्ना जरूर जिवितांत फलवंत जातलो. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्योंत पावलू खेरीत शिकवण आमकां दिता. ह्या स्वयंबाची राखणदारां म्हणटच आमी स्वयंबाचो सांबाळणार ओ राखणदार कशी आमचें पावल फुडें मारूं. आमी ह्या संवसारांत येताना कांयच घेवन येवंक ना, न्हय म्हूण वेताना आमी कितेंय घेवन वेचिना. आनी त्याच कारणान प्रितीच्यानो ग्रेस्कायची आशा करून स्वयंबांतली ग्रेस्काय आमची करूंक वावुरचे सुवातेर सोमेस्ताच्या बरेपणा खातीर वावरून स्वयं राखूंक आयचो ह्या पयल्या वाचपाचो आमकां मुख्य संदेश. दुसरे सुवातेर प्रितीच्यानो आयज मनशाची आशा वाडत आसा. आयज मनशाचें पोट भरोना. मनशाक जितलें मेवता तितलें मनीस अदीक आनी अदीक जोडपाचे आशेन फुडें पावल मारता. आनी हेच तरेन मनशाची आशा आयज भागोना देखून मनीस आयज स्वयंबा आड जायतीं पातकां आदारता, पर्यावरणाचेर आड वेता. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्यानो आयज मनशाच्या जिवितांत आपलेपण भितर सरून मनीस सगळोच वेळ आपल्याक कितें जाय, आपणाची वाड कशी जावंक जाय, आपल्याक कितलें जेवण न्हेसोण जाय हाचेर लक्ष घालता आनी आखरेक प्रितीच्यानो स्वयंबाचेर विसर घालता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां हेच नदरेन शिकवण दिता. कितें न्हेसचें कितें पांगुरचें हाचे विशीं हुस्कें काडूं नाकात.
कित्याक प्रितीच्यानो हें जें सैम जो आमचो स्वर्गीचो बाप सांबाळटा तो आमचो मनशाचो सांबाळ करचो ना काय. जेन्ना प्रितीच्यानो देवाचें सैम देवाचेंच पर्यावरण आमी राखतले तेन्ना जरूर देव आमचोय सांबाळ करतलो. जाल्यार प्रितीच्यानो आयज आमच्या गोंयांतूच आमी नदर मारुया. आयज गोंयचें सैम सांबाळूंक, गोंयांत आसलेली देवाची रचनाची राखण करूंक, पर्यावरण सांबाळूंक आयज गोंयकार भारी वावुरता. एके खेरीत भाशेन त्रिलिनियर प्रोजेक्ट्स हाचेर आड गोंयकारांनी आंदोलन केलां. मेलावली जमीन आनी झाडां सांबाळूंक चळवळ सुरू केली. एके भाशेन सेव मोलें कॅम्पेन, ओल्ड गोवा हेरिटेज सांबाळूंक आपलो ताळो उबारूंक अशे तरेन सोबार आंदोलनां चळवळ्यो सुरू करून आयज गोंयकार जो देवाचे रचनेच्या मोगान हुस्क्यान आसा ती देवाची रचना सांबाळूंक आयज भारी वावुरता. ह्या आंदोलनांत ह्या चळवळींत म्हजो हात, म्हजो भागीदार, एके भाशेन म्हजें आसणें कितलें हांवें घातलां काय हाचेर लक्ष घालतना प्रितीच्यानो भाग्यो जुझेवाज सैमा आड पर्यावरणा आड ताणें कांयच वायट आदारूंक ना. अदीक करून सैमाचो बरो वापर करून सैमांतल्यानूच देवाचो संदेश पोरजेक ताणें दिलो. आयज आमी हो नियाळ करतना आमच्या जिविताक आयज आमी कितें व्हरूया. पयले सुवातेर प्रितीच्यानो कायदे पाळपी देवाचे व देवाची रचना कशी जियोवया. आयज आमकां देवाचे कायदे आसा, देवाच्यो आज्ञा आसा, सरकाराचे कायदे आसा. जेन्ना आमी कायदे पाळटले तेन्ना जरूर पर्यावरण सैम आमी सांबाळूंक पावतले. आयज एके भाशेन एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आसा, एके भाशेन सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट, पोल्युशन कंट्रोल, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट, CRZ अशे तरेन प्रितीच्यानो जायते कायदे आसा. जेन्ना मनीस हे कायदे पाळटलो तेन्ना जरूर हे सैम सांबाळून दवरूंक पावतलो. देवाची आज्ञा आमकां सैमाचे राखणदार जावंक, सैमाचे सांबाळणार जावंक. तर कायदे पाळून देवाचें सैम पर्यावरण राखून दवरुया. दुसरे सुवातेर प्रितीच्यानो निसंटणा आड झुजूया. जो कोण सैमा आड वेता, पर्यावरणाचें एके भाशेन निसंटण करता, तांचेर आमचो ताळो उबारुया. ज्यो चळवळ्यो चलतात, आंदोलनां चलतात, तातूंत एके भाशेन आमचे हात बोट आसणे घालून आमचोय पाठिंबो तांकां दिवया. आनी अशे तरेन आमचो ताळो उबारून सैम सांबाळपी जावया. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्यानो आमचेंच न्हय पूण सोमेस्ताचें चिंतून बरेपणाचें दूत जावन सैमा सोवें बरी कोदनी आदारुया. सैम निसंटण करपी न्हय पूण सैम सांबाळपी जेजूचे पाटलावदार जावया. आनी हेच तरेन आमचें जिवीत मांडून हाडून फुडें आमचें पावल मारूंक भाग्यो जुझेवाजाक फुडें घालून आमकां जोण एकल्याक कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार भावार्थान कांय आमच्यो गरजो देवा फुड्यांत आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे रचनेचो आनी पर्यावरणाचो मोग आनी सांबाळ करूंक, बरी वावरूंक आनी गरज पडल्यार झुजूंक आनी तशेंच करूंक आपले पोचेच्या काळजां मनां हे देशेन आकारूंक आपूण तशें पर्जा देवाची रचनेची आनी पर्यावरणाची जबाबदारीची कारभारी जावंक आनी हे बाबतीन चालू आसलेल्या परिक्षणां वरवीं जायते आत्मीक बरेपण येवंक देवा लागीं मागुया.
आमच्या भारत आनी गोंय सरकारान देवाची रोसणीक सांबाळूंक आनी आमची रानां दोंगर नदी वेलो आपलो फायद्याक तांचें निसंतन करिना जावंक पूण पोरचेच्या फायद्याक आनी बरेपणाक त्याचो बरो फायदो काडूंक बरे पर्यावरणान रचून हाडूंक तशेंच जोम्याच्यो आसात ते विस्कुळकायेन हे नदरेन नक्षो घातलेलो सरकार आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान कोरोना व्हायरस ही पिडा जी साबार आकारान आजून आमचे मोदें आसा ही बेगीन नपयट जावंक आनी ती आसुनूय आमचे समायान जिवितान भोव करून धर्मीक जिवीत काळजीदारपणान आमी फुडें व्हरूंक आनी फुडाराक येतेल्या कसल्याय वायट विघ्नांतली आमकां निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान बाबा आमकां दोरेलाय गुरगे. हो आयचो नोवेनाचो दीस डायसनाच्या समाजीक नीती आनी शांतीच्या आनी कॅरिस्मॅटीक नसोणेच्या वावरा खातीर भेटयलोलो. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद मागूंक तांचो वावर फलाबरीत जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान बाबा आमकां दोरेलाय गुरगे. केपें आनी ओल्ड गोवा जाचे पासत आमी आयज मागता. ह्या वारांतल्या फिरगोजेच्या गोवल्यांचेर आनी फिरगोकारांच्या आनी ह्या वावराड्यांनी चलतेल्या गांवलीक वावराचेर बागयोन जुजे वाजाच्या मजतीन बापाचो आशिर्वाद मागुया. विश्वासान बाबा आमकां दोरेलाय गुरगे. दयाळ बापा, विस्वासान तुजे मुखार आमी दवरलेल्यो गरजो आमची खासगी मागणी तूं आयकून घे आनी सोयंब पर्यावरण राखपी तुजी पाटलावदारां आमकां कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. उंड्या सोऱ्याचीं दानां बापाक भेटयतना देवाची मोलादीक रोजनां पर्यावरण आमचें सूख दूख वावर धंदो आनी सगळें आमचें जिवीत ते देवाक भेटोवया आनी गीत गावया तेणी आमची. देणी आमची भेटोवंक हाडटा आमची काळजां तातूंत घाल. आमची मोनां तूं करपी दान स्विकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उडो आग्रार हाडटा सोरो समोर आमची सुख दूख भेटोयता आतून घे विनोद करता.
म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवूं. भोव मोगाळ बापा, सान जुजेवाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काराच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां स्वर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवंतपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करून तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Barazo sorvespor tu. Ovid, Lord barazo sorvespor tu. Surgani sonsar bona, Uchahat vojvova. Surgani sonsar bona, Uchahat vojvova. Utsurgi, tuka zojzor. Sorvespora cenavi, eta hadakazor. Sorvespora cenavi, eta hadakazor. Utsurgi, tuka zojzor. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगण. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून भावार्थाचो गूट आमी परगटुया. Ci sono c'è morona mi sono
तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही भोगता तुझ्या येण्याक आम्ही कात्रेता बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरवसो दुरून मरून गेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची लागीं पयस्तान आयल्यांत तांची म्हणजे आमची साबार आमचें दूख कोश्ट आमच्या जिविताचे आलू पदरे आमकां जाय तें जिवितान सोतायता तें ह्या तुज्या आल्तारार दवरूंक आयिल्ल्यांची ह्या तुज्या पुतां दुवांची तूं काकूत कर अंकवार मारये देवाची माई सांगाती बागीबोन जुजेदीच्या निर्मळ पोती सांगाती बागीबोन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर करीत भाशेन आमच्या पुरबायच्या बागीबोन जुजेवाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा भोगूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर बोधवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन प्रितीच्या भयणी भावानो पर्यावरण वातावरण सैम देवाची रचना सांबाळूंक आमकां सरकाराची गरज आनी हेच नदरेन जो सरकार हें सैम पर्यावरण सांबाळटलो ताका उदीक आमचो पाठिंबो दिवंक सदांच सैमाचे राखणदार सांबाळणार कशें आमी सांगातीपणी वावरूंक आमकां जेजूनच शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमचें काळीज मन उजवाडाय आनी कुरपेन भर म्हूण मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवी आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलोली सुगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पवित्र कोमन्यांव तयार जाला. जेजूक शेवूंक फुडें सरुया. पवित्र कोमन्यांव घेवंक आमी आसा थंयच रावचीं. पाद्री आनी सिस्टरी कोदेलीच्यो 4 वळी आसात तांचे मदल्यान चलत दोनूय बाजूंनी पवित्र कोमन्यांव वांटीत फुडें वेतेली. म्हणटच हात मातसो ओदीकूच भायर काडचो. पवित्र कोमन्यांव फकत हातारूच घेवचो. दुसऱ्या धर्माची कोण भाव भयणां आसात जाल्यार पवित्र कोमन्यांव घेवचो न्हय, पूण बसोनूच रावचें म्हूण मागता. फुडारी दाखयतात ते मांदावळीन कोमन्यांव घेवचो म्हूण आमची विनंती. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत घेवया. म्हज्या देवा तूं सर बरो. ह्या वेळार कांय आमचीं भावां भयणां जीं ह्या मिसाक नांत, आजीर नांत, खुद ह्या जाग्यार नांत, पयस रावून आपल्या घरांत वा घरा भायर दुसऱ्या जाग्यांनी आपल्या टीव्हीचेर, आपल्या मोबायलाचेर हे मीस पळयतात. आमचे भाशेन तांकां भाग घेवंक बाबड्यांक मेळना. आमचे भाशेन खुद ह्या जेवणांत तांकां वांटो घेवंक मेळना. देखून तांच्या नव्यान आनी तांचे बरोबर खंयसरूय तीं आसूं हें मागणें हांव करतां. म्हज्याच उतरांनी हें मागणें करतां आनी जेजू लागीं आमी मागता भोव करून ह्या बाबा भयणांनी जेजू कडेन ओतम्यांचो एकवट पयस रावन करचो आनी ही आस जेजूक सांगची, सायबा एके ओतमीक नदरेन तरी म्हज्या काळजान ये. मोगाळा जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. आतां ह्या वेळार खुद तुका म्हज्यान शेवंक जायना म्हणटच एके ओतमीक नदरेन तरी म्हज्या काळजान या म्हूण हांव परातून मागतां. तुवें म्हज्या काळजान आसल्याच परी हांव तुका वेंग मारतां जेजू. सदांच तूं म्हजो देव म्हूण हांवें मानून घेवंक म्हजो पावार्थ वाडय आनी तुज्या मोगासर शिल्लो कदींच कोड सोरूंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. देवा
प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, सांजुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या नोवेना दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडो. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसूया. Baba Bonino, Bagiwon József परबेची तयारी नेटान चलता. ओत्मीक तयारी म्हणटा हांव. जायत्यो आळकुळी आसात, जायतो बोवाळ आसा, कठिनायो आसात, कांटी आसात. तरी जुंटून फुडें आमची वाट करीत आसा आमी. कांयच न्हय करून आयज 4 दीस जाले, आयज 5वो दीस. आनी ह्याय उरल्यात ते रोखडेच बेतेले. देखून आमी मातशें इल्लेंशें धीर घेवन बरीशी आमची तयारी जावची म्हूण म्हजी तुमकां विनंती आसा. ह्या निमतान ह्या 5व्या दिसा आमचे मदें फादर मायरन आयला आनी खरेंच म्हाका ताची आपुरबाय दिसली. रोखडेच ताणें वय म्हणलें, आपूण येता म्हणलें. देखून म्हाका ही ताणें कुशालकाय दिल्ल्या बद्दल हांव ताका करीत भाशेन दिन वाजता. बाबा म्हणिनो तरणाटो पाद्री तो जाय तो भारताचेर आसा. नावेली जशें तुमकां हांव म्हणटालो, इगर्जेचो पातकूर थंयचो वावर करचे करून आमचे दिवोसिसीचो शापकाणो आसा, न्यू एज प्रिंटर्स, थंय बी जायतो वेळ तो दिता. आतां आमी तर आमचो कॅलेंडर तो बरो येता जाल्यार, बरें प्रिंट घेता जाल्यार ताच्या आनी हेरा ताच्या बागिल्यांच्या वावराक लागून थंय तो आमी प्रिंट करता. म्हणटच बाबा म्हणून हें सगळें म्हणून मुखेल सांगूंक सोदता तें हांव बरे सुवातेर ताणें आमकां आपलो मोलाचो वेळ दिला. बरे भाशेन मिसाची भेट आमचे पासत फादरान भेटयल्या. आनी चड म्हत्वाचें म्हणल्यार बरोसो वावर नियाळ करून, तो नियाळ आपलो करून, देवाच्या उतराचें बरें मोडणी करून आमच्या तोंडान, आमच्या काळजान, जिवितान ताणें दिला. बरो संदेश दिला. ताचे पासत ताका आमी दिन वाजता. हेरूय जायत्या गुणांनी ताका देवान बोल्ला. देवाचें उतर परगटपाचें हें ताका देवान बरें भितरलें निर्णय दिला. हाचे पासत फादर मायरन तुका आमी आर्गां दिता, दिन वाजता. आनी सगल्या तुज्या वावराचेर कसलोय तो वावर जावं, देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी तुजेर मागता. तेच भाशेन ताचें म्हाका सांगपाची गरज ना. आमचो दुसरो फादर आसा तो आमचो गांवचो पादविगार तो, ताकाय आमी ह्या बलिदानांत वांटो घेतला. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या बाबा भयणो, थोड्यो कोड्यो न्हू. आयज नोवेनांचो 5वो दीस. आज तान ते आयतार मेरेन नोवेनांच्या दिसांनी आमची मिसां सकाळची 6 वाजता, दुसरे मीस 7:30 वाजता, तिसरे मीस 9:15 वाजता ते रोमारीचे मीस, आनी सांजे 4 वाजता हें रोमारीचे मीस, आनी मागीर 6 वाजता मीस इंग्लेजींतल्यान. दोबाजीक परबे दिसाक म्हणजे फुडल्या आयताराक सोडावेर मिसाची मांडावळ एपुरी आसा. सकाळीं 5 वाजता पयले मीस, 6:15 दुसरे मीस, 7:30 तिसरे मीस, 8:30 चवथे मीस, दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. ते सांजे आनीक 2 मिसां आसात 4 वाजता, आनीक मागीर निमाणे मीस 5:30 वाजता ते इंग्लेजींतल्यान जातलें, इंग्लेज भाशेंतल्यान. सदांचे भाशेन नोवेनांच्या दिसांनी तशेंच परबे दिसाक कांय विंचून काडलेलीं मिसां भावार्थ्यांक आनी लोकां खातीर लायव्ह स्ट्रीम करतले. आनी 3 मिसां उपरांत त्या चॅनलाच्या यूट्यूबाचेर आसतलीं तुमकां वांटो घेवंक आनी सोंपेपण दिवंक. पूण केन्ना, कशें, खंयचे मीस हें तुमी पयलेंच विचारून मातशें म्हायती घेतल्यार बरी.
भागिवोन जुजेबाजाचे सांतवारीचे वर्सावळीचे कॅलेंडर्स तयार आसात आनी ते विक्रेक मेवतात आमच्या स्टॉलांत तशेंच सांतवारीच्या ऑफिसांत. म्हणटच तुमी ते घेवचे आनी जुजेबाजाच्या वावराच्या आनी जिविताचो अणभव घेवंक ते तुमकां जायतो आदार कोत्तले. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे दिसा पर्यंत भागिवोन जुजेबाजाची सांकवाडे लोकांक उक्ती आसतली. सकाळचे 7:30 ते 1 मेरेन, सांजेचे 3 ते 7 मेरेन. सांताचे मुर्तेचो उमोग घेवंक मातशे पयसूच स्थान उमोग घेवचो, आत लावचो न्हय कोविडाक लागून, हें आमी तुमचे लागीं विनंती करता. थोड्योश्यो वस्तू तुमकां सोंपेपणान दिवंक हांगासर कितें आसा पळय ताची इल्लीशी वळख करता आमी. कुमसाराक थंय जागो आसा, म्हणटच कोणाक गरज तांणी ह्या साक्रामेंताचो फायदो घेवचो. मिसां दिवंक, उपकार मागणी आनी विनंती करूंक आमच्यो सिस्टरी आसात, तांकां तुमी मेवचें. कितेंय फूल नांपाकडी घालून तुमची देणगी दिवची आसा जाल्यार जुजेबाजाच्या प्रचाराच्या वावराक तुमी तें करचें. आमच्या स्टॉलांत ह्यो सगळ्यो वस्तू आनी दुसऱ्यो धर्मीक वस्तू आसात ज्यो तुमकां म्हत्वाच्यो फायद्याच्यो त्यो तुमी घेवच्यो. आनी त्या भायर आमचें फर्स्ट एड सेल आसा, कोणाकूय गरज जाल्यार ताचो फायदो घेवचो. तशेंच तुमकां हांगासर सोंपेपण दिवपाक वॉशरूम्स आसात, टॉयलेट्स, फेरी आसा त्या ओद्दान आनी सरभोंवती पियेवपाचें उदक दवरलेलें आसा. आमचें जुजेबाजाचें कॅन्टीन आसा. तुमी हांगा आयल्यान म्हणटच अदी करून तुमचे बुकेचो ओ तानेचो एके भाशेन पयसावंक, बूक आनी तान पयसावंक आमचें कॅन्टीन आसा. थंय तुमी वेचें आनी कितें खावन पिवन गोठाय घेवची. प्रितीच्या भावां भयणो, ह्या दिसांनी तुमी पळयलां, आयकलां, देखलां, जावं तें फेसबुकाचेर, वॉट्सॅपाचेर आनी मागीर दुसरे वस्तूंनी जायतो प्रचार जाला ह्या जाग्या विशीं. आनी तुमच्याय मनान घडये मातशें गैरसमज जाला, खरेंच हो जागो देवळाचो काय, आदी हांगा देवूळ आसलें काय, अशें घडये तुमच्या मनान विचार आयल्यात. आनी कोण कोण म्हणटालीं आमचे पाद्री कित्याक कांय सांगनात. देखून तुमकां थोडोसो उजवाड दिवंक आमी चिंतलें. पयले सुवातेर 1606 वर्साक हांगासर इगोज बांदलोली. उणेंच 200 वर्सां ती इगोज उबी आसली. जुजेबाज पाद्री जाल्या उपरांत 1 वर्सा भितर ऑगस्टाचे 5 तारखेर ताणें आपली गुलामपणाची चीट बरयली. तिस्ती पात्रोन हे इगोर्जेची भलायकेची सायबीण तिच्या आल्ताराच्या पांयांशी दिंबयेर पडून जुजेबाजान आपली गुलामपणाची चीट बरयली. आनी ही चीट बरोवन सोंपयतना जुजेबाजान ही उतरां म्हणलीं, माय जाल्लें जाल्यार काळजांतलें रगत काडून हांव ही सय करतलो आसलो, पूण घडोना देखून हांव साद्या उतरांनी ओ सादे चालीन ही म्हजी सय मारतां. जाल्यार इतल्या वर्सांचो इतिहास आसा. मागीर उजो लागून ती इगोज मोडली आनी मोडल्या उपरांत थोडीं वर्सां आतां ती तशीच उरली. पूण जायतीं वर्सां जालीं हें कपेल तुमी पळयतात तें कपेल थंय उबें आसा. म्हणटच इतिहासान देवळाची खबर कांयच ना. पूण ह्या थोड्या फाटल्या दिसांनी असलो प्रचार जाला पळय तो दुसरें कांय कारण न्हय, हो जागो जो इगर्जेचो आसा तो खावंक आनी भितर घालूंक हे दिशेन हो प्रचार चलता. म्हणटच तुमकां सांगूंक हांगासर ह्या जाग्यार ही इगोज आसली. हाजे भायर आनी 7 भाटां आसात सरभोंवती, जंय तुमी तुमची मोटरां मोटरसायकली पार्क केल्यात पळय तीं भाटां. हीं सगळीं भाटां इगर्जेच्या ताब्यांत आसात, सांकवाडेच्या इगर्जेच्या ताब्यांत आसात. सगळीं भाटां आमचे गोंयचे दिओसिजीची, इगोज दिओसिजीची, म्हणटच भाटांय गोंयचे दिओसिजीची. आतां ती खावपाचो प्रचार चलता म्हणटच आमकां तुमचो आदार जाय 2 भाशेचो. पयलो, हें कितें तुमी आयज आयकलां सोत, तें सोत तुमी दुसऱ्यांकूय सांगचें आनी फोट पयस जावची. दुसरें, हांगासर मागणें करचें
ज्या गुलामपणांत आयज हो जागो आसा तें गुलामपण देवान बेगीनूच सोडोवचें आनी जेजूच्या काळजांतली कुरपा जोर ह्या जाग्यार व्हांवची आनी जेजूक जाय जाल्यार जेजूचो ताच्या बऱ्या वावराचो आनी ताच्या नांवान वावुरलेल्या जुजे वाजाच्या वावराचो ह्या जाग्यार तावन प्रचार जावचो आनी हो जागो आमचे गोंयचे दियोसिजींत जेजूच्या काळजाचें देवस्थान आनी जुजे वाजाची भोक्ती पोरगोटूंक एक व्हडलो फोलेर एका दिसाक जावचो म्हूण आमचो हुस्को. हे दिशेन जानेराचे 23 वेर तावन दर आयताराक आमी हांगासर सांजे 3 ते 6 कॅरिझमॅटीक हिलिंग प्रेयर सर्वीस करूंक येवजिलां. म्हणटच जाता तांणी हांगा येवचें, जायना तांणी घराच रावन मागचें आनी अदी करून ह्या जाग्याची स्वतंत्रताय बेगीनूच जावची आनी जेजूच्या काळजाचें देवस्थान आनी जुजे वाजाचो बऱ्या वावराचो प्रचार जावचो म्हूण आमचें मागणें. फाल्यांच्या दिसाक मिसांची वाचपां सुरवातेची उतरां बाबार्थ्यांची मागणी कोण करूंक सोदतात जाल्यार तुमी तुमचीं नांवां आमच्या सिस्टरी लागीं दिवचीं जाता जाल्यार आयज ना फाल्यां तुमी मिसाक येतात पळय तेन्ना. बाबा भयणो, हांव ही संदी घेतां फाद मानवेल सांतवारीच्या रेतोराक इतले बरे भाशेन मांडावडीन तो सगळी तयारी कोत्ता आनी ही मिसां बरे भाशेन जावंक भार घेता. जायतो भार ताच्या बुजांचेर तर देवान ह्या ताच्या वावरान ताका बरो आदार दिवचो, ताचेर आशिर्वाद घालचो, ताची भलायकी राखची आनी तो आनी आमी सगळीं बरोबर एक जावन हें आमचें दियोसिजीचें काम फुडें वेचें आनी जेजूच्या काळजाचो प्रचार आनी जुजेवाजाच्या वावराचो प्रचार जावचो म्हूण म्हजें मागणें. फादर, तुका देव बरें करूं. आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाची रचना पर्यावरण वातावरण सांबाळूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन जुजे वाजाचे नवें मागणें. उपकार करून तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचे. मोगाल बापा, मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दोयलपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी भोपलें. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका भाग्योन जुजे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या काल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सोगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्योनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसतांव. आनी ताचेच मोजोतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन तुका जाय तें माग. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना भाग्योन जुजे वाजा भाशेन जेजूक आमचे मोदें दवरून देवाचे रचनेचे आनी पर्यावरणाचे बरे कारभारी आमी जावंक वावरुया. गीत गावया. जुजे वाजा आमच्या बाबा. Bagiwon sana आमच्या बाबा विनोद्या तुझी वचत पावो साक्षी देव जेजू बाबा मोरजू उर्बे बोल
आमच्या बाबा तुझे पासून अर्धा मोयमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या अर्धा मोयमा सजना सजना सुजे माझा आमच्या बाबा तुझे पासून